very healthy discussions and I would say quite good suggestions have come from members. मेंबर्सा कडल्यान म्हाजेची संबंधी बरी सजेशन आयिल्लीं आसा. तातूंत एक सजेशन सामकी प्रामुख्यान तें म्हटल्यार आमी सगळो फॅक्ट आनी फिगर्स घालून आमी जें कोर्टान दिल्लें आसा सुप्रीम कोर्टान तेंच मातशें परत रिपीट करचें आनी जॉयंट इन्स्पेक्शन करपा संबंदी आमकां परमिशन दिवचें. हें जॉयंट इन्स्पेक्शन प्रवाहाचे मेंबर्स आसतले आनी आमचे ऑफिसर्स आसतले कळ्ळें ना, जेणे करून एक इम्पार्शियल रिपोर्ट आसा पळय तो सुप्रीम कोर्टाक वचूं शकता. सर मेंबर्स महाराष्ट्र कर्नाटक ऑल्सो नाही ऑफिसर्स ऑफ तिनी स्टेटीचे तिनी स्टेटी ऑफिसर्स आनी प्रवाहाचे मेंबर्स कारण प्रवाह कमिटी आतां आयिल्ले आसा सो ते आसले म्हणटकीर कितें जातलें की क्लियर तुका हें दिवपाक मेळटलें ओपिनियन कोण प्रवाह कमिटीचे लोक आहा ते दिवंक शकता. आतां जालें कितें आतां सगळे सबजुडीस म्हणटात. प्रवाह कमिटी म्हणटा सबजुडीस, कर्नाटका म्हणटा सबजुडीस, आमी म्हणटा सबजुडीस. म्हणजे ताका लागून सुप्रीम कोर्टांतले एक जर ऑर्डर मेळ्ळी which are going to ask for in the month of November, right? आणि बाकीची सजेशन आयला पळय न्ही म्हणजे गुगल इमेजीस आसा पळय न्ही तो दर म्हयन्याक घेवन तुमचे जेणे करून तांचे कितें थंय एक्टिविटीज चलता जर जाय आमचें लक्षांत येता. प्रवाह आयल्या म्हणटा तुमी हाली फक्त लास्ट जालें ती चवथी मिटींग प्रवाह कमिटी आसा इतलें कितें तें परमनंटली हांगसर रावना मदीं येता जेन्ना तांची हें आसता कितें मिटींग आसता पळय आतां फॉर एग्जाम्पल नेक्स्ट मिटींग महाराष्ट्रा इज रिक्वेस्टेड तुमी मुखाल्ली मिटींग आसता महाराष्ट्रान घेयात. ओके कारण पयलीं गोंयांत जाली नंतर मागीर बेंगलोर जाली गोंयांत 2 जाली फेस म्हाका आतां मुखाल्ली मिटींग आसा पळय न्ही ती महाराष्ट्रा गव्हर्मेंटान रिक्वेस्ट केला की महाराष्ट्रान घेयात. ओके आनी सर अजून टायम डेट शेड्यूल सर पूण आतां चीफ जस्टीस गवाई रिटायर जावपाचो आसा नोव्हेंबरान आनी सो जर हें तयार जाता म्हटल्यार आमचें पेपर हें तें तयार जाता म्हटल्यार आमकां सर 10-15 दीस वतलेच न्ही ते कितें अशें पेपर फट्ट करून काडले आनी दिले अशें ना. सो तुमी एप्लिकेशन करीत जाल्यार तुमी डिसेंबरान करता. नोव्हेंबर डिसेंबरान. So how strong our case is in of Madai? See, we are confident. We are quite confident कित्याक जो फॅक्ट आसा पळय न्ही तो सगळो फॅक्ट आमकां लिपोवपाचें ना. आमचें इन्स्पेक्शन करपाचें नाजाल्यार आमी गोंयांत यो म्हणटा आशिल्ले तुमकां जाय तें या म्हणटा आशिल्ले कळ्ळें ना. आतां थंय तांणी जें कितें केलां पळय न्ही तें अशें लिपून दडून केल्लें आसा. आमकां आमचें दिसता की आमची केस सारकी स्ट्रॉंग आसा.